गोंयच्या ट्रायबल टिमीन ज्या तरेन पयल्या खेलो इंडिया ट्रायबल गेम्सान इम्पॅक्ट केलो आनी आमच्या खातीर एक सुखद असो खेळाच्या मळार धक्को दिलो तो पळोवन आमची मना काळजां सामकी कितें म्हणटा ती प्रेमांतल्यान आनी त्या खेळाच्या पॅशनांतल्यान सामकी फुलून उठल्या आनी हाचे एक मोठे श्रेय आमच्या खेळा मंत्री श्री रमेश तवडकर हांकां वता. ती संवेदना सेन्सिटिविटी म्हजे कडेन आसा इतल्या खातीरच हांव फिजिकल एज्युकेशन टिचर आशिल्लो 10 वर्सां फिजिकल एज्युकेशन टिचर आशिल्लो आनी त्यानंतर ह्या सगळ्या म्हणजे 12 पासून 2005 पासून हांव आमदार आसा मंत्री आसा बाकी सगळ्या फाटल्या टायमाक हांव आमदार आशिल्लो मंत्री आशिल्लो आनी आज परत एकदां म्हाका ती जबाबदारी स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री जबाबदारी आयली आनी तातूंत विशेश करून जे आसा न्ही की आज खेलो इंडियाच्या अंतर्गत पयले फावट भारत सरकारान जे आसा न्ही की ट्रायबल भुरग्यां खातीर ट्रायबल स्पोर्ट्स पर्सना खातीर जे आसा न्ही की अशा प्रकारचें मोठें आयोजन छत्तीसगडांत जालें. म्हणजे हांव फिजिकली विटनेस हांव आशिल्लो आनी तातूंत एक लक्षांत आयलें की आनी हांव मानत आयलां आनी हांव म्हज्या रिमोट भागांक हांव स्कूल चलयतां. म्हणजे आज बलराम शिक्षण संस्था जर पळयतात न्ही तातूंत आमी स्पोर्ट्साचेर जास्त फोकस केल्लो आसा आनी तातूंत लक्षांक म्हाका येता ताजी फिटनेस म्हणात किंवा त्याचे नॅचरल इनबॉर्न जो आसा न्ही तो तांचे टॅलंट आसा तो आसता तो विकसीत जावपाक जाय. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान जे आसा न्ही आमी पळयल्यार ती बाबू गांवकर जो आसा न्ही नेत्रावळीचो की आज तो नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाचेर खेळटा. म्हणजे ताका व्हडली कोणी कोचिंग दिवना नासतना सुद्दां आसा न्ही आज ताजे टॅलंट आसा. आनी तशाच तरेचें भारत सरकारान विचार केलो की अशा तरेच्या खेळगड्यांक जे आसा न्ही पळय एकत्र हाडलें आनी जर एकत्र हाडून जर तांचे विकास करपाक जाता जाल्यार तांणी तो खऱ्या अर्थान जे आसा न्ही भारत सरकाराचे आमी आभार मानपाक जाय. आनी तातूंत गोंयचे खेळगडे गेले आनी गोंयचे खेळगडे वचून जे आसा न्ही मॅडल मेळयलीं आनी तांचें कौतूक आमकां आसाच. आनी त्यामुळे फुडल्या काळा भितर आसा न्ही की ताजे खूब मोठ्या प्रमाणात जर तांकां सहकार्य करतले तर मॉनिटरी बेनिफीट म्हणात किंवा तांणी केल्ले कामाचें कौतूक करपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनान आजचो कार्यक्रम आमी आंखलेलो. मुखार वता आसतना आतां रोखडेच नॅशनल लेवलचे बीच व्हॉलीबॉल अंडर-17 भुरग्यां खातीर गोंयांत दिसतले स्कूल गेम्स फेडरेशन ऑफ इंडियाच्या आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवाच्या जोड पालवन. सो हे जेन्ना अशे नॅशनल लेवलचे तुमी भुरग्यां खातीर जे इव्हेंट जेन्ना गोंयांत हाडटा ताजो एक इम्पॅक्ट गोंयांत यूथ डेव्हलपमेंट जो जाय पडटा खेळांत नवे भुरगे येवपा खातीर व्हॉलीबॉलांत एस्पेशली टोर्नामेंटाक संदर्भांत. सो ह्या फाटले तुमचे आनी मुखार वता आसतना अशें कितें मनान आसा की जे आमकां यूथ डेव्हलपमेंट एक गजाल आमकां लक्षांत मानपाक जाय स्कूल गेम ऑफ फेडरेशन जे जितल्यो गेमी आज जे रजिस्टर आसात की त्या गेमीचें ऑर्गनायझेशन नॅशनल लेवलाचेर करता. आनी दर वर्साक खंयचे ना खंयचे तरी गेम जे आसा की एक राज्यां ती घेतात मागून घेतात आनी तशाच प्रकारचें आमकां आमचो रिक्वेस्ट आशिल्लो 1-2 गेम तरी आमकां दियात आनी ताजो आमकां बीच व्हॉलीबॉल मेळ्ळें. आतां बीच व्हॉलीबॉल मेळटा आसतना सुद्दां आसा न्ही की गोंयांत जो आसा न्ही एक पळयलें न्ही म्हणजे एक बीच व्हॉलीबॉलाचो ट्रेंड आसा आनी नॅशनल गेमीक सुद्दां खूब मोठ्या प्रमाणात आसा न्ही आनी मेडल मेळयलें आसा. आनी तातूंत एक आमी ह्या सगळ्या गजालींतल्यान ताका एक ग्लॅमर कशें येवपाक शकता. म्हणजे आमी आमचे प्लेयर भायर धाडटाच पूण आज जेन्ना भायले प्लेयर जेन्ना आमच्या गोंयांत येता त्यामुळे गोंयचें कल्चर आसतलें गोंयचें स्पोर्ट्स कल्चर आसतलें आनी एकंदर जो आसा तो माहोल जो आसा न्ही तो एक बरें इम्प्रेशन जें आसा न्ही त्या लोकां पर्यंत त्या खेळगड्याच्या माध्यमांतल्यान देशभर वचचें आनी तें आयोजन करता आसतना ह्या सगळ्याच्यो खुबी आमी लक्षांत घेतली आसा. आनी त्यामुळे की मिरामार हांगा आमचें बीच व्हॉलीबॉल जातली फाटल्या वेळार नॅशनल गेमीचेर जाल्ली आनी ह्या वर्सा बऱ्याच तरेन आयोजन करून जें आसा न्ही की आमची एक बरो इम्पॅक्ट म्हणजे स्पोर्ट्स क्षेत्रामध्ये मारप अशें जाता. आनी ही गेम कशी विकसीत जातली कशी पॉप्युलर जातली कशें चड खेळगड्यांक पावतली आनी चड खेळगडे कशे पॉप्युलर जातले असो विचार करून जे आसा न्ही आज आमी म्हणजे 21, 22 आनी 23 अशे 3 दीस चलतले. सादारणशे देशभरांतले 20 स्टेटी हांगा पार्टिसिपेट जातल्यो. जवळ देशभरांतले 100 पेक्षा चड खेळगडे येतले आनी बाकीचे आयोजक येतले आनी त्याच कोणाच्यान एक बरो एक खेळा मळाचेर एक माहोल तयार जावपाचे म्हणजे आमी प्रयत्न हांगा गोंय सरकारान चालू केल्लो आसा. बीच व्हॉलीबॉल जावं रेग्युलर व्हॉलीबॉल जावं गोंयांत एका टायमार खूब पॉप्युलर आशिल्लो. गांवांनी लोक जमताले राशींनी पळोवपाक गेमी पूण आतां ते खूब कमी जालां. ताजी वेगळीवेगळी कारणां आसतलीं. एक गजाल लक्षांत हांवूय पळयलें की आज कशें आसा
सोशल मिडिया टी व्ही ह्या सगळ्याचे इम्पॅक्ट भुरग्यांच्या एकंदर जिवनाचेर पडलेलो आसाच. तातूंतल्यान भायर सरताले जर जायत न्ही आनी तातूंत स्पोर्ट्स कल्चर निर्माण करतलो जर न्ही कांय कितें करचें पडटलें आमकां. आनी करचें पडटलें म्हाका कशें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमचे खूब आसा पूण तें इन्फ्रास्ट्रक्चर जशें जाय तशें वापरलें वचना. म्हणजे त्या संदर्भांत पेरंट्स आसतले, स्कूल आसतले, स्कुलांचे टिचर आसतले, तांणी इनिशिएटीव घेवच्यो पडटल्यो. आनी विशेश करून जे आसा आमचे कडेन जे आसले कोचीस जे आसात वेगवेगळ्या गेमीचे की ते हिडन टॅलंट कशें आयडेंटिफाय करून ते कशें विकसीत करतलो तांणी थोडो फोकस करपाक जाय. आनी ह्या सोशल मिडिया किंवा बाकी ह्या सगळ्या गजालींतल्यान त्या भुरग्यांक भायर काडून जे आसा नर्चर करपाक जाय. म्हणून म्हाज्या तकलेंत कल्पना आशिल्ली आनी ती म्हणजे की हाजे फुडें जे आसा न्ही स्पोर्ट्स एक्सलंट सेंटर किंवा स्पोर्ट्स स्कूल अशा तरेचे कन्सेप्ट आसा न्ही ते गोंयांत रुजू करपाक जाय. आनी जेणे करून आज गोंयांत जरी एक 4-5 म्हयने जरी पावस पडटा त्यामुळे खंयचीच एक्टिविटी करपाक मेळना. त्यामुळे इंडोर फेसिलिटी ज्या कडेन आसा ना जाल्यार ज्या कडेन आमकां नवीन फेसिलिटी डेवलप करून जे आसा न्ही ज्या भुरग्यांक की सकाळी एक 1.5 तास आनी सांजचे एक 1.5 तास दर दिसाक एखादो भुरगो आसा न्ही की 3 तास ती सराव करतलो. आनी जर 3 तास सराव केले जर जायत न्ही की आमकां 100% रिजल्ट मेळटलो अशा कन्क्लुजन हांव आयिल्लो आसा. आनी ते करपाचे दिसण्याचा प्रयत्न त्यामुळे स्कूल आसतले बाकी सगळे आसा न्ही तांकां विश्वासांत घेवन जे आसा आमचे कोची आसा न्ही सगळ्यांक विश्वास घेवन करचें पडटलें. स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट विश्वास घेवन ताका फायनान्शियल कंपोनंट आसा तोय वाडोवचो पडटलो. मागीर तांकां थोडेशे इन्सेंटीव बाकी सगळे दिवचे पडटले. ते विशय हळू हळू आमी चालू केल्ले आसा.